Situation. It is a tragic, a shocking incident जे काल शिरगांव झालं ती जात्रा. एक 6 people have died. आणि today जेन्ना आम्ही भितर गेले about 5 people are very serious. They are intubated. They are on ventilator. आणि about another 12 people are there in the casualty receiving treatment. The doctors are doing their bit. पण म्हाका दिसता हुई ना हुई आज there has to be an inquiry. What was the cause of this tragic death जे लोकांनी जाले? It points out towards the administration. It points out towards whether measures were taken in place. जेन्ना ही जात्रेक म्हाका दिसता जवळ जवळ 20 ते 25,000 लोक जाता. And कित्याक हे जाले? It is absolutely today we are the doctors are trying their best. We pray for the speedy recovery. But हुई ना हुई चोयल्यार fingers point whether disaster management squad was in place, whether emergency त्या वेळार थिंगा treatment जाले, whether hypoxia म्हणजे oxygen जायना जावन several people lost their lives. And several people are cases where they've damaged their lungs, fractures, injury to the hips. They are absolutely, people are traumatized, their relatives are traumatized. We stand in solidarity with all the people who lost their lives and with also the families. I mean, we inquired with the doctor, they are doing whatever is best. But as I said, another 5 patients are very serious. They are intubated, they are on ventilator. We pray for their speedy recovery. Aaj म्हाका दिसता this is a absolutely गोंयांत पयलेच पुसा हे भाशेन tragedy जाता. Who has to be blamed? What has to be blamed? There has to be a thorough inquiry. But the fingers point out at the administration, whether the police followed proper administration or whatever. There has to be a thorough inquiry. Goenkar, we cannot lose lives like this. And definitely, I'm going to the Asilo and Bicholi as well. Magadista support system and whatever the chief minister and whatever the government has to give to the families who lost their lives. And if these inquiries are we have to check what is the cause, whether starvation of water, whether suffocation, whether shock lagalo. There are several claims. Who is going to do an inquiry? There has to be a neutral authority and people have to be booked. आपले नेशन वाइड हे झाले बाबा फर्स्ट टाइम झाले तुमचे आणि लीडर्सांनी हे केलं ना. Our leader Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi ji has already tweeted and expressed solidarity. And म्हाका दिसता today the entire nation is sad of this tragic incident. खास करून आमचे desk in charge Bab Manikarav Thakre, he has also left to come to Goa. This is a very, very sorry state of affairs. And हुई ना हुई म्हाका दिसता without putting any blame game, there has to be a thorough inquiry and looks like whether there is any failure of administration, a special inquiry is out there. And all our people, all the people of Goa stand in solidarity apart from our leaders, Bab Rahul Gandhi, Priyanka Gandhi and all of them. We stand in solidarity with all the people who lost their lives. गोंयांत फर्स्ट टाइम तुमकां कितें सांगू? पळय हें आतां फर्स्ट टायम अशें घडलेलें आमकां खूब दूख दिसता. कित्याक आतां सद्याक हांव गेलो थिंगासर एक 15 जाण एडमीट जाल्ले आहा. तेतूंतले एक 5 जाण सारके क्रिटिकल आहा. एकलो मातसो चड क्रिटिकल आहा. कमल्यान आतां आमी आसले थिंगासर दोतोराच्या फुड्यान. हांव मागता देवा कडेन ते सेफ जाल्या पुरान तेंच्या घरा कडेन ते पावल्या पुरो तेंच्या फॅमिलीच्या फुड्यान. आनी तशेंच आमचे मेले पळय आमचे 6 भाव आमचे मेले तेंच्या फॅमिलीक हांव हार्टफेल सिंपथी म्हाजे विश करता. तेंच्या दुखांनी हांव पार्ट घेता. आनी हांव सीएमा कडेन हांव मागतलो की तांकां बेनिफीट दिवचें आनी शुअर 100% सीएम तांकां कितें तरी तेजे फॅमिलीक बेनिफीट दितलो. कित्याक फर्स्ट टायम हें जालेलें आहा आनी अशें कोणाक घडचें न्हू.
तुमी. थँक्यू. हॉस्पिटल येवचें ना कितें एकटो डॉक्टर आदी पेशंट भरले ते 50 पेशंट येयले सगळे एमर्जन्सी सगळे हय आनी थंय कोणा पळयतले ते मागीर काय सांगलें हय मागीर आज हाडलेले एम्बुलन्सी मागीर एम्बुलन्सी आतां भावाक आमी खूब दिसता की इतली व्हडली जात्रा आसा क्लोजस्ट हेल्थ सेंटर ह्या हेल्थ सेंटरान आतां हांवें गजाल सांगूं ना ही जो ऑन द स्पॉट आसलो तेजो बापुलो भाव जो आसा तो आतां सिरियस आसा खंय तेणें येवन आपणाक घेवन सांगलें की बाबा कितले जो सरकार आनी जे सरकाराची यंत्रणा आसा ती कितली फेल जाल्ली आसा. देवीच्या जेन्ना दर्शनाक वयता आमी तेन्ना आमी सगळे भावीक हितून दृश्टीन वयता पण ही यंत्रणा सगळी सारकी दवरपाची जाग्यार दवरपाचें काम जें आसा तें सरकाराचें आसा. बिचोले हेल्थ सेंटरान फक्त एकटो डॉक्टर आसलो आनी एम्बुलन्सी पासून आसल्यो सगळ्यांनी आपआपणाची गाडयेन थोड्यांनी एम्बुलन्सीन थोड्यांनी गाडयेनी हाडल्या मागीर एम्बुलन्सी येयल्या. प्रिव्हेंटिव्ह मॅटर्स हे पयलीं करूंक जाल्ले थंय खंय ना म्हाका दिसता डॉक्टर्स हे आसपाक लागले एकटोच डॉक्टर आसलो हरशीं म्हटल्यार एकटो डॉक्टर आसा म्हटल्यार येदे व्हडले तालुकाचो जो हेडक्वॉर्टर म्हणटा हेड हॉस्पिटल म्हणटा थंय एकटोच डॉक्टर आसा म्हटल्यार खंय ना खंय सामकें अशें दिसता की बाबा सरकाराक पडलेलेच नासलें काय कितें. आनी जेन्ना इतले पेशंट हाडटा एकटे डॉक्टरा कडेन कशें जातलें जावचेंच ना. सो तांकां सगळ्यांक खंयच्यान हाडटा म्हटल्यार आतां तें सिच्युएशन खबर ना बट तो आपणाचें सांगता की हाडटा आसतना थोडे जाण हें जालां आसतलें कित्याक थंय तांकां प्रायोरिटीच्या बेजिसाचेर कितें तरी मेळपाक जाय. थंय आजून पर्यंत ती फेसिलिटी ना डॉक्टरूच ना आतां ते. सो हें खंय ना आमच्या आख्ख्या गोंयभरान जे जे अशी हेल्थ सेंटर्स आसा तांकां प्रायोरिटी दिवन हें इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडपाक जाय. हें आमी एवरी टायम पॉयंट करता पण ही घटना जावन मागीर हें करतले अशें जावपाक जायना. आनी एक सत्याची हें जी आसा ती आयज दिसून येता. आमी हें सांगपाची गरज ना की लोक सांगता जे खरे धोंड जे त्या टायमार थंय आसले ते सांगता. अश्यो आनी कितल्योश्यो घटना आसतल्यो त्यो आमकां आतां उलयतकूय कळटल्यो ते तुमकां सांगतले तेन्ना सारकें कितें आसा तें कळटलें. ऑफकोर्स हें म्हणटा तो प्रायोरिटीचेर दवरपाक जाय. आतां थंय एक डॉक्टर आसली थंय ऑन सायट पण इतले लोक लाखांनी लोक येता गोंयभरांतले गोंयचे भायले कितलेशे लोक येता तेन्ना एक डॉक्टरान कितें जाता. जेन्ना तुमी हेल्थ सेंटर जे क्लोजस्ट हेल्थ सेंटर आसा बिचोली अरे तुमचे त्या टायमार तर हें ना नाल्यार एटलिस्ट थंय हाडून डॉक्टर्स दवरपाक जाय न्हू. कितेंय जावपाक शकता कोणाक खंय कितें जाय सांगून वचून ते गर्दी जाता नॉर्मलीच गर्दी जाता तुका कोण सबस्टिकेट जाता आनी कितें जाता. सो हे ते व्हडलें आसून बसून हांव नको एक कशें सरकार आनी कशें हो हेल्थ डिपार्टमेंट चलता कित्याक हें जी गजाल जी आसा तो आपूण जावन बाबडो येयलो हांवें प्रेस बायट दिवन बसून हांव वयतालो तो येवन सांगलें म्हाका की अशें अशें जालां म्हणून अशें कितलेच जाण आसतना आमी तेंचे कडेन आसपूस करतले की खरेंच कितें कितें सिनारियो जाला आनी कसो जो हें जाला तें आमी आसपूस करतले. पूण हें खूब वायट गजाल आसा. हें जावपाक जायना आनी फुडल्या हितून बसून आनी अशें जें घडलां ताका कोण जबाबदारी घेता आजून पर्यंत कोण जबाबदारी घेता तीय पळोवपाक जाय. थँक्यू. मेजॉरिटी खुबशे जे धोंड आसले ते तो ग्रूप शिवेचो ग्रूप जो वयतालो त्या ग्रुपान आशिल्ले आनी त्यामुळे पयल्या वेळाचेर अशाच पद्दतीची घटना गोंयांत घडली अशी जावं जायना. आनी एकूण एक बऱ्या तरेचें प्रिकॉशन आनी काळजी गव्हर्मेंट हॉस्पिटल मेडिकल कॉलेज आसत किंवा हॉस्पिटल आसत दोनी बिचोली PHC आसत सांखळी बऱ्या तरेन ट्रिटमेंट जी आसा इमिजिएटली केल्ली आसा. आनी आतां पूर्णपणे एक वार्ड जी आसा
ते पेशंटाक लागून अलॉट केले आसा. हांगासर एक 14 पेशंट आतां एडमीट आसात. कांय जाण मातशे बरे आसात, कांय जाण बरेशे क्रिटिकल आसात, पण पूर्णपणे दोतोरांची टीम तांच्या फाटल्यान आसा ट्रिटमेंट करपाक. मुख्यमंत्र्यांनी सकाळीं हांगा विजीट केली, म्हणजे सकाळीं ते सगळी कडेन सांखळी, बिचोली, त्यानंतर स्पेशल आजिलो हॉस्पिटल आणि मागीर गोवा मेडिकल कॉलेज आमचे लोकल आमदारूय सगळे येवन गेले आणि त्यामुळे सरकारी यंत्रणा पूर्णपणे आणि खास करून आमचे आता हेल्थ सेक्रेटरी म्हापसा आसात आजिलो हॉस्पिटल, त्यामुळे हातूंतल्यान जो भायर काडपाक लागून तातूंतल्यान जे बरें जावचें म्हणून सगळ्यांनी गोंयकारांनी देवा कडेन प्रार्थना करची आनी एक जे ह्या हातूंत इन्सिडंटान मृत्यू पावले तेंच्या फॅमिलीक एक आधार आनी दुख्ख सोंसपाक तेंचे आमी सगळे मागुया. अशा पद्दतीचे इन्सिडंट हे जावं जायना. त्यामुळे पयल्या वेळाचेर, कारण आमी हेच्या पयलीं वाचताले, आयकताले, गोंयभर खुबशे अशे खूब गर्दी जाली, भगदड जाली आनी लोक मृत्यू पावले, पण प्रत्यक्षात पयल्या वेळाचेर आमी गोंया भितर हें आयकतात. अत्यंत दुर्दैवी अशी ही घटना आसा आनी त्यामुळे हांव देवा कडेन मागता की सगळे एक बरे तरेन जे पेशंट ट्रिटमेंट घेतात ते बरे जावचे. थंयचे कांय लोकांचें म्हणणें आसा की नकळो हांव तेचेर कशें जाता की एक्झॅक्ट आतां हांव कितें हांवें काय अजून थंय पळोवना, त्यामुळे ताचेर आय डोंट नो. जें कितें आसा तें म्हाका दिसता ताची सगळी इन्क्वायरी बाकी गोश्टी मुख्यमंत्री बसून घेतले ताचो आढावो आनी त्यामुळे हांवें काय प्रत्यक्ष पळोवना, त्यामुळे हांव तेचेर उलोवप हें बरोबर दिसलें. पण ही एक गोश्ट म्हाका एक अनुभव आयली की बऱ्या तरेची ट्रिटमेंट आमचे सगळे दोतोर म्हणजे आज भितरूय जर आतां पळयलें आसत जाल्यार पेशंटा पेक्षा डॉक्टर मोठ्या प्रमाणांत तेची ट्रिटमेंट करपाक लागून सज्ज आसात. हांगाय आसत किंवा आमच्या आजिलो हॉस्पिटल आसात, थंय आसात सगळ्या हॉस्पिटलांनी. आनी इमिजिएटली इन्सिडंट जातकच रातोरात म्हणजे फांतोडेरूच जेन्ना कळटकच सगळे डॉक्टर ट्रिटमेंट दिवपाक लागून आयिल्ले आसा आनी एक स्पिडीन काम करतात आनी त्यामुळे बाकीच्या हातून वचना, पण इतलें बरें आसा की ते हॅव डन अ व्हेरी गूड जॉब. ओवरऑल पळयत जाल्यार राफूल कितले इंजर्ड जाले आसतले? म्हज्या अंदाजान हांगा 14 आसात आनी म्हापसा साडे 10, 24 प्लस आनीक याद आसात बाकीचे. आनी त्यामुळे अजूनय सारके फिगर गमोंक ना. एक्झॅक्ट हें ना, कारण हांगा वेगळो आसा, थंय आसात आजी बिचोली हातून आसात, त्यामुळे थंयच्यान एक मागीर थंयच्यान शिफ्ट करतात. पण हांगा आशिल्ल्यांची बऱ्या तरेन काळजी, ऑल स्पेशलिस्ट डॉक्टर जे आसात ते त्यांची काळजी घेवपाक लागून सज्ज पूर्ण टीम. म्हणजे हांव आतां भितर वयतकच पळयलें की पेशंटा पेक्षा दोतोर थंय तितले आसात आनी इमिजिएटली हांगाय आसात, सगळे कडेन रेडी दवरलेले आसात. म्हणजे थंय सादारण आजिलो हॉस्पिटलान तांकां दिसता की एखादो चड हें आसा जाल्यार इमिजिएटली हांगा शिफ्ट करप, थोडो ट्रिटमेंट PSCन जाता तो थंय करप, अशा पद्दतीची एकूण काळजी, प्रिकॉशन हे मेजर. पण म्हाका दिसता आमी गोंयकारांनी तरी अशा पद्दतीचे इन्सिडंट परत जावं जायना म्हणून सगळ्यांनी प्रिकॉशन घेवप गरजेचें. थँक्यू. आयज खरेंच म्हाका खूब दुख्ख जालां की लहराई देवीची जात्रा जी आमी दर वर्सा मनयतात हांगा इतली दुख्खद घटना जाल्ली आसा. स्टॅम्पीड जावन जायत्या लोकांचे जीवन गेल्लें आसा. पूर्णपणे आमी सक्रीय आसा, पूर्णपणे हेल्थ डिपार्टमेंट आनी म्हाजे कंडोलन्सीस जे लोकांचे जीवन गेल्लें आसा तेंच्या परिवाराक हांव स्वता येवन तांकां मेळटलो. पूण त्याच बरोबर आमचे डीन गोवा मेडिकल कॉलेज, डायरेक्टरेट ऑफ हेल्थ सर्विसेस, सेक्रेटरी हेल्थ बाय फ्रेझेला अरावजो जे आमचे एडवायझर आसा, आमचे मेडिकल सुपरिटेंडंट राजेश पाटील, आमचे डायरेक्टर रुपा, आमचे मेडिकल सुपरिटेंडंट वर्षा मुंज, आमचे रुपा नायक डायरेक्टर हेल्थ सर्विसेस, सुषमा सैनी 108 पुराय टीम आमी सक्रीय आसा. आनी डॉक्टर बांदेकर पूर्ण गोवा मेडिकल कॉलेजाची एमर्जन्सी सर्वीस सक्रीय केल्ले आसा आनी सगळे पेशंटाचे योग्य तरेन ट्रिटमेंट चालू आसा. जे इंजर्ड आसा, जेंचे जीवन गेल्लें आसा तेंच्या परिवारा बरोबर आमची टीम इंटरॅक्ट करता आनी जें कितें आमकां करूंक जाय एक राज्य म्हणून, आरोग्य सेवा म्हणून आमी सगळें करपाक आमी फुडें सरल्या. म्हाका खूब दुख्ख जाता की लहराई देवीची आमची जात्रा आनी लहराई देवीची आमी पुजा आनी सगळे भक्त हे आयज घटना हे घडल्या. पूण त्याच बरोबर आमच्या कडल्यान जें कितें आमकां करपाक जाय, all emergency services have been activated in the health services right from Bicholim onwards to North Goa District Hospital right to the Goa Medical College. आणि जे कितें करपाक जाय आनी जे क्रिटिकली इंजर्ड आहा तेंचे जीवन वाचोवपाक भायल्यान बी डॉक्टर हाडपाची गरज पडली. म्हाका दिसना ती गरज पडटली, पण आमी एक आरोग्य सेवा म्हणून हे सगळे आमची आरोग्य मिनिस्ट्री आणि हेल्थ मिनिस्ट्री सगळे करपाक फुडें सरल्या आनी आमी लोकांचे जीवन आनी गोंयांची
आमची सगळी जनता आनी जे आमचे भक्तजण जे आहा तांकां आयज आमचे तांकां इंजर्ड जाल्ले आसा तेंचें जीवन वाचोवपाक सगळें काम जे करपाक जाय करपाक आमी फुडें सरल्या. हांव देवा कडेन आनी देवी लहराई कडेन इतलेंच मागता की हे सगळ्यांचे जे क्रिटिकल आहा आनी जेंकां इंजर्ड जाल्या तांचें जीवन तिजो आशिर्वाद आसचो. आनी हे सगळें दुख्ख म्हाका खूब जालां आनी त्याच बरोबर आमचे डिपार्टमेंट सक्रीय जावन जे कितें करपाक जाय एमर्जन्सी सर्विसीस त्याच बरोबर हॉस्पिटलाचे सगळे फॅसिलिटीज एंड डॉक्टर्स ऑन द जॉब आहा आनी तांकां जे क्रिटिकल आहा तांकां वाचोवपाचो पूर्णपणे प्रयत्न आमचे डिपार्टमेंट करतले. Is one of the most unfortunate incidents that has occurred. Goddess Lehrai's Jatra, which is supposed to be one of the most auspicious. People look forward to this Jatra every year, and this incident which has acted of stampede is really very sad. The whole emergency services are always active, but they have been pressed into total action. My whole team, along with the Secretary Health, Arun Mishra, Dean Goa Medical College, Advisor to Health, Fazil Araujo, my medical superintendents, Dr. Rajesh Patil, Varsha Monch, Uday Kakodkar, and the whole team has been active all night. Heads of department in Goa Medical College, and our team has been on the field the whole night from the time we heard of the incident. Sushma Saini, 108 head, has also been active. We are trying our best to see that we are able to reduce the casualties. 80 people have been injured and brought to the hospitals. And in addition, the whole focus of the health department is to save the lives of the critically injured. There are amounting to about 10. And more than 6 to 7 people have lost their lives. My condolences deeply go to the family. Whatever we can do as the Ministry for Health and the state government, we will do. Our job is to see that we are able to save lives, and we want to save the lives. With the blessings of Goddess Lehrai, I'm sure we'll be able to save the lives of the injured. I pray to her for her blessings to give us the strength to save the lives of the people and even the injured. And we are able to, critical lives, we are able to save them and, hand the patients over in good health to the families. I'm really saddened by this incident. This should not have happened. This has happened. This is very unfortunate. My sentiments are with all the families who have lost their lives and also the injured. We are doing our best. I want to reassure them that the department and the health service is doing their best and the government is doing their best to save their lives. I pray to Goddess Lehrai to give me the strength and the people of Goa the strength to face this situation, and we are able to save the injured and also the critical people. लहराई जात्रा ही गोंयची एक सगळ्यात व्हडली जात्रा आनी सरकारान हे स्टेट फेस्टिवल म्हणून करपाचे भितून येवजण केल्ली. आता ह्या फेस्टिवलाक भरमसाट लोक येतात हे सगळ्यांक खबर आहा. आनीक आज आमी जेन्ना पेपर वाचलो तेन्ना आमी पयलीं पळयलें की न्यूज अशी आयल्या की 1000 पुलीस ऑफिसर आनी ड्रोन्स लहराई जात्रे खातीर सरकारान युटिलायज केल्या, तांकां कामाक लायल्या म्हणून. आनी ताजे मागीर आयकूंक येता की पयलेंदा इतिहासान एक स्टॅम्पीड जावन कितलेशेच लोक भायर पडल्या, कितलेशेच लोक सिरियस आसात म्हणून. आतां हें कशें कनेक्ट करपाचें हें म्हाका दिसता एक क्लियर कट एडमिनिस्ट्रेटिव्ह फेलियर हो कॉलॅप्स ऑफ एडमिनिस्ट्रेशन. आनी हो सरकार इज अ सरकार ऑफ फोटो ऑप्स की पब्लीक आपली इमेज मॅनेजमेंट करप आनी पब्लीक परसेप्शन मॅनेज करपाकूच सरकार आसा. एक्च्युअल गव्हर्नन्सान सरकार इन्वॉल्वूच ना जाल्यार हे 1000 पुलीस ऑफिसर गेले खंय, आशिल्ले खंय ते जेन्ना हे जालें तेन्ना खंय गेले ते आशिल्ले जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबल. आतां आमकां आयकूंक येता की SP पुलीस इन्क्वायरी कंडक्ट करतलो म्हणून. SP पुलीस कसो इन्क्वायरी कंडक्ट करूंक वता? कायद्या प्रमाणे SP इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दीस. And such a big event comes under the district administration, not under an SP. So जो मनीस गिल्टी आसा तोच आतां इन्क्वायरी कंडक्ट करतलो. अरे गोंयचे लोक ते सगळ्यान व्हडलो भावार्थ आशिल्ले लोक हे आनी ते तर भायर पडटात. एक सरकाराचे मिसमॅनेजमेंटा खातीर थंयचे लोक जे आशिल्ले ते सांगतात की एक राजू रॉंग जाग्यार लायलो म्हणून आनी ताजे खातीर हें जालें म्हणून. दुसरे कडेन एक खंय तरी शॉर्ट सर्कीट वायर देंवली आनी थोडे लोक थंयच आगताक काबार जाले म्हणून. सो हें सगळें पळोवप कोणें आशिल्लें? सरकार खंय आसा हो? हें लॉ एंड ऑर्डर फेल जाल्लें आहा आनीक पब्लीक हेल्थ आनी इमर्जन्सी फेल जाल्लें आहा. आतां हांवें तर मुख्यमंत्र्याचें आनी हेल्थ मिनिस्टराचें रिजिग्नेशन मागलें. 1 आनी 2 दोगूय रिजायन जातले आनी ते कोण रिजायन जावपाचें ना हें आमकां खबर आहा. म्हणल्यार हांव रेजिग्नेशनूय मागना, पूण हांव सरकारा कडेन मागतां की जे लोकांचे जीव गेल्या तांकां
एक्स ग्रेशिया पेमेंट म्हणून एक मनशाक 1 कोटी रुपया दिवचो इमिजिएटली आणि सरकारान कंप्लीट ऍडमिनिस्ट्रेशन थंय कामाक लावचें आणि अशी घटना दुसरे कडेन ना जावपा खातीर फक्त फोटो ऑप्साचेर इन्वॉल्व जावं नाकात. मातशें पळयात की बाबा एटलिस्ट प्रॉपर गव्हर्नन्स म्हणटा तें आसूंक जाय. आज गोंयांत गव्हर्नन्स ना. गोंयांत आसा म्हणटा तें फोटो ऑप्साचो सरकार जो फक्त आपली इमेज मॅनेज करता आणि पब्लीक परसेप्शन मिडिया बरोबर अलायन्स करून मॅनेज करता. हे हाजे खातीर ह्यो वस्तू जातात आणि लोकांचो कंप्लीट भावार्थ ते सरकाराचेर गेल्लो आसा. आणि ताजे खातीर हांव मागता मुखेलमंत्र्या कडेन की दाखय की आतां गव्हर्नमेंट म्हणून कितें वस्त आसा म्हणून. कोणाचेर एक्शन घे. फिक्स द ब्लेम. डोंट वेट फॉर द लास्ट डे ऑफ हिज रिटायरमेंट टू टेक दिस एक्शन. इमिजिएट फिक्स कर ब्लेम. वचून लेट हेड्स रोल आणि जे कोण भायर पडल्या तांकां एक्स ग्रेशिया पेमेंट 1 कोटी रुपया पर हेड दिवचो आणि हांकां खरें दाखोवचें की सरकाराक सहानुभूती आसा, सरकाराक काळीज आहा. आणि हांव आमच्या पक्षाचे वतीन आणि म्हजे वतीन जे कोणाचे जीव गेल्या, जे कोण भायर पडल्या तांकां हांव कॉन्डोलन्स पास करता. जे फॅमिलीक ताका देवान तांकां तांच्या आत्म्याक सद्गती दिवची आनीक तांकां एक काळीज दिवचें आणि कापाजदाद दिवची. हें कितें जालां तें फेस करपाक सगळें गोंय तांचे बरोबर आसा. सगळे हिंदू बांधव तांचे बरोबर आसा. सगळे गोंयकार तांचे बरोबर आहा आणि हे सरकाराचो कंडेम करप हें गरजेचें कित्याक हें कंप्लीट ऍडमिनिस्ट्रेटिव्ह फेलियर आसा. जवळ 15 पेशंट आज जीएमसीन ऍडमीट केल्ले आसा. तातूंतलो एक पेशंटाक डिस्चार्ज दिल्लो आसा. 2 पेशंट आणि जवळ 12 पेशंट हांगसर आज ट्रिटमेंट सुरू आसा. एंटायर मॅनपॉवर, रिसोर्सीस आणि मेडिकलाचे इन्फ्रास्ट्रक्चर वॉर फुटींगाचेर आज काम करीत आसा. आणि सगळे डॉक्टर्स मोर दॅन जितले पेशंट आसा तेच्या पेक्षा चड डॉक्टर्स सामके फूल सिंग ह्या पेशंटाचे किंवा जे इंज्युअर्ड जाल्ले पर्सन जे आसात तांकां ट्रिटमेंट दिवपा खातीर काम करीत आसा. तुमच्या एरियांतले पेशंट म्हज्या हांगसर कॉन्स्टिट्युएन्सीचो विशय ना. हांगसर फक्त आणि गोंयकारांचो विशय आसा. गोंयकार असो बाकी एक माणुसकीचें नातें हो विशय आसा. तसो म्हज्या मतदारसंघातलो एक पेशंट आसा आणि एकंदरीत म्हज्या मतदारसंघांतल्यान आमकां आतां कळ्ळें. हांव एक माणुसकीच्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्यांक एक विचारपूस करता. कंडिशन कितें आहा क्रिटिकल आहा चड? ते कशें आसा सद्या तांची हें जें आसा टेस्ट चालू आसा जो रिपोर्ट येवना. सो ते रिपोर्ट आयल्या नंतरच म्हजे पेक्षा डॉक्टर्स जे आसात तुमकां एक्सप्लेन करता. एकट्याक डिस्चार्ज दिल्लो आसा. 2 जाण अशे नॉर्मल आसा. दे आर अबाउट टू गेट डिस्चार्ज आणि बाकीचे 12 जाण आसात तांकां बारीक Any physical injuries, sir? That I cannot tell you. I am not a doctor, but definitely after report जर आयलं नंतरच त्याच्या काही गोष्टी. ओके, थँक्यू. ठीक झालं आमच्या एरियातले हां टीव्हीचे एका घरातले 2 कंपनी